ನಮಸ್ಕಾರ ಬಂಧುಗಳೇ ಇವತ್ತು ಮೃಗಶಿರ ಶುಕ್ಲ ಪಂಚಮಿ ಮತ್ತು ಇಂದು ವೃದ್ಧಿಯೋಗವು ಬಂದಿದೆ ಈ ಪಂಚಮಿಯಂದು ನಾವು ಅತ್ಯಂತ ಶಕ್ತಿಶಾಲಿ ಬೀಜ ಮಂತ್ರವನ್ನು ಪಾರಾಯಣ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ ಈ ಮಂತ್ರದ ಹೆಸರು ನಾಗಮಾತೆ ಮನಸಾ ಬೀಜ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರವನ್ನು ಇಂದು ಶ್ರದ್ಧಾಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಪಾರಾಯಣ ಅಥವಾ ಶ್ರವಣ ಮಾಡಿದರೆ ನಾಗದೋಷ ಮತ್ತು ಕಾಳಸರ್ಪದೋಷದಿಂದ ಮುಕ್ತಿ ಸಿಗುತ್ತದೆ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಉತ್ತರೋತ್ತರ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಯಾಗುತ್ತದೆ ಸುಖಮಯ ಜೀವನ ಪ್ರಾಪ್ತಿಯಾಗುತ್ತದೆ ಭಯವೆಲ್ಲ ದೂರವಾಗುತ್ತದೆ ಅದರಲ್ಲೂ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ವಿಷಭಯ ದೂರವಾಗುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಮಾನಸಿಕ ಚಿಂತೆಗಳು ದೂರವಾಗುತ್ತವೆ ಇಂದಿನ ಮನೆಮದ್ದು ಹೀಗಿದೆ ನಿಮಗೆ ಹಲ್ಲು ನೋವಿದ್ದರೆ ಈ ಮನೆಮದ್ದನ್ನು ಉಪಯೋಗಿಸಿ ಅರಶಿನದ ಕೊಂಬನ್ನು ಸುಟ್ಟು ಭಸ್ಮ ಮಾಡಿ ನಂತರ ಈ ಭಸ್ಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಲವಂಗದ ಕಷಾಯ ಮತ್ತು ಉಪ್ಪನ್ನು ಹಾಕಿ ಈ ಮಿಶ್ರಣದಿಂದ ಹಲ್ಲನ್ನು ಉಜ್ಜಿ ಈ ರೀತಿ ಮಾಡುವುದರಿಂದ ಹಲ್ಲು ನೋವು ಕಡಿಮೆಯಾಗುತ್ತದೆ ನಂತರ ವೈದ್ಯರನ್ನು ತಕ್ಷಣ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ಬಂಧುಗಳೇ ನೀವು ಚಾನಲಿಗೆ ಹೊಸದಾಗಿ ಬಂದಿದ್ದರೆ ಚಾನಲನ್ನು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ ಹತ್ತಿರ ಇರುವ ಬೆಲ್ ಬಟನ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿ ಆಲ್ ಅನ್ನುವ ಆಪ್ಷನನ್ನು ಸಿಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ನೀವು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿದರೆ ನಮಗೂ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚು ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡಲು ಸ್ಫೂರ್ತಿ ಸಿಗುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ನಿಮಗೂ ನಮ್ಮ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋ ಅಪ್ಲೋಡ್ ಆದ ತಕ್ಷಣವೇ ಸಿಗುತ್ತದೆ ಮಂತ್ರಶ್ರವಣ ಮಾಡುವಾಗ ಕಾಪಾಡಿ ನಾಗಮಾತೆ ಎಂದು ಕಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿ ಬಂಧುಗಳೇ ಮಂತ್ರ ಪಾರಾಯಣವನ್ನು ಶುರು ಮಾಡೋಣ ಓ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसा देव्यै नमः मनसा मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः ऐं मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ह्रीं मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं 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 देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः ऐं मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ मनसा मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं मनसा मनसादेवै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐ मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसा देव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं मनसादेव्यै नमः